सर्वेस्पोर खरेंच बरो ताच्या नांवाच्या मानाक गितां गायना करात कित्याक तो दुलोब आनी मोगाळ. तुमी कितें म्हणटात तो खरोच दुलोब आनी मोगाळ? होय व्हडल्यान होय. आर्गां तुका सोमिया, आर्गां तुका सोमिया, वाकणी तुका सोमिया, वाकणी तुका सोमिया, मोहिमा तुका सोमिया, मोहिमा तुका सोमिया. तर ह्या वेळार आमी गीत गायतले. आत्मो म्हज्या काळजांत आसतना, आत्मो म्हज्या काळजांत आसतना. Atmo kazan moja astana, haun gaitolo Davida bashi. Atmo kazan moja astana, haun gaitolo Davida bashi. Haun gaitolo Davida bashi. Haun gaitolo Davida bashi. Haun nastalo moja astana, haun nastalo Davida bashi. Atmo kazan moja astana, haun nastalo Davida bashi. Haun nastalo Davida bashi. Haun nastalo Davida bashi. La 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 la. सगळे खुशाल काय व्हडल्यान la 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 ताळे पेटलो. आत्मो kazan moja astana, ताळ्यो पेटलो Davida bashi. Atmo kazan moja astana, ताळ्यो पेटलो Davida bashi. ताळ्यो पेटलो Davida bashi. ताळ्यो पेटलो Davida bashi. मागणी करतलो kazan moja astana, मागणी करतलो Davida bashi. Atmo kazan moja astana, मागणी करतलो Davida bashi. मागणी करतलो Davida bashi. मागणी करतलो Davida bashi. La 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 la. La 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 la. Walla la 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 la. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट देवाक. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
सांत पावलो कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीन 29:9-8 अशें आमकां सांगता. तर सगल्या देण्यांनी तुमकां शुभापणान बरोवंक देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरज तितलें मेळटलें आनी त्या भायर जिन्सांच्यो बऱ्यो कोरण्यो करूंक तुमकां भरपूर उपाय आसतले. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Moima tuka somya. Moima tuka somya. Arga tuka somya. Arga tuka somya. Arga tuka somya. Arga tuka somya. स्तोत्र 103 वोळ 1 ते 2 आमकां अशें सांगता. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर. सगल्या मनान काळजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कोर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर आनी ताचे उपकार केदींच विसरूं नाका. तर ह्या वेळार आमी गीत गायतले. देवीक कुरपेच्या आत्म्या वेगीं देंवोन ये. देवीक कुरपेच्या आत्म्या वेगीं देंवून ये. आनी पावडी आत्म्याक उलो करूंक आमचे दोळे बंद करुया आनी आत्म्याक आमची देवून ये म्हूण भक्तीने गीत आमी गावया. देवीक कुरपेच्या आत्म्या वेगी देवून ये. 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 वेगी ये लागी ये कुरपेन भरूंक ये. वेगी ये लागी ये कुरपेन भरूंक ये. वेगी ये लागी ये कुरपेन भरूंक ये. देवीक मोगाच्या आत्म्या मोगान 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 भरूंक ये. वेगी ये लागी ये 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 मोगान भरूंक ये. देवीक शक्तीच्या आत्म्या शक्तीन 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 भरूंक ये. वेगी ये लागी ये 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 शक्तीन भरूंक ये. देवीक शब्दाच्या आत्म्या जाणवाय दिवूंक ये. देवीक शब्दाच्या आत्म्या जाणवाय भरूंक ये. देवीक शब्दाच्या आत्म्या जाणवाय दिवूंक ये. देवीक शब्दाच्या आत्म्या जाणवाय दिवूंक ये. वेगी ये लागी ये जाणवाय दिवूंक ये. वेगी ये लागी ये झुलून भरूंक ये. Hallelujah, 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 hallelujah,
Come, Holy Spirit, fill us with the love and continue. Hallelujah. सैतानाच्या देवताच्या बातकाच्या वाईटाच्या सूर मेळ्या आत्म्यांनी सुटका दिवून घे दुनिया ये आमच्या मनाने आमच्या कासाने. Come, Holy Spirit, touch us, touch us, touch us, touch us, touch us, free us from all the bondages from all the disease. Hal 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 hal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Babare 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 babare. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We worship you, you are mine, Hallelujah. देव बरो खरेंच तो बरो ओय देव बरो देवान आमकां कित्याक रोसल्यांत देखूनच तें आमी आर्गांचें जेन्ना आमी मीस काबार जालें म्हणटकूच आमी तें आर्गांचें गीत गायता थंयसर आमकां तो श्लोक गायतना देवान आमकां कित्याक रोसलां तें दोतोनीय बी मेळटा आनी हांगासर तें आमकां बरे भशेन ते गायतात तेन्ना मेळटा आनी तो अशें म्हणटा ते मीस काबार जातना एक आर्गांचें गीत आसता न्हू आर्गां तुका सोमिया तुवें म्हाका रोसलाय तुजो मोकोरच्याक रायट तुवें म्हाका पोसलाय तुजी चाकरी कोरच्याक तुवें म्हाका वेचलाय सासणाक सुखाक पावच्याक तोरी म्हाका देवान म्हाका रोसला आपलो मोग करच्याक आपली चाकरी करच्याक आनी मेल्या उपरांत सासणाच्या सुखाक पावच्याक ओ वयच्याक. हालेलुया. आमकां विशय दिला एक और 50 मिनटां दिल्यात आनी 50 मिनटां भितर आमी शिकूंक जाय हाव टू ग्रो इन द होली स्पिरीट. कोण परी आमचें जिवीत पवित्र आत्म्यान भरून आमच्या जिविताची यात्रा आमी करूंक जाय. हालेलुया. हे संवसारान जियेतना दोन भाशेन आमच्यांनी जिवंक जाता. संवसाराच्या नेमा प्रमाणे जिवंक जाता आनी देवाच्या नेमा प्रमाणे जिवंक जाता. हालेलुया. देखूनच आमी रोमकारांक बरोवन चिठीन 8 वरांनी आमचे विशयाची सुरवात करुया. रोमकारांक बरोवन पत्र 8 आनी एक वळ आनी उरलेल्यो मुखायल्यो वळी आमी कितें सांगता तें आमी शिकुया. दोन तरेनी आमचें जिवीत चलोवंक जाता. आमच्यांनी संवसारी प्रमाणे जिवीत चलोवंक जाता नाजाल्यार आमच्यांनी आत्मीक प्रमाणे जिवीत चलोवंक जाता. जे भाशेन तुजें मनान जे भाशेन तुका जाणवाय मेळ्ळ्या ते भाशेन तुजें जिवीत जाता. तुज्या मनान जरी संवसारी जाणवाय आसा आयज पर्यंत तूं संवसारा भाशेन चलता. तुज्या मनान जरी आत्मीक जाणवाय आसा जाल्यार तूं आत्म्या प्रमाणे चलता. हालेलुया. Hallelujah. कितलीं जाणां संवसाऱ्या प्रमाणे चलपाची मनशां आसात हांगासर. कोण तरी आसतलो हे जम्यान कित्याक हांव जाणा कुरपावाड्यांतलीं मनशां कोण संवसारी प्रमाणे चलपाची नात कित्याक देवाचे कृपेन चलपाची सगळीं वयची ना. हालेलुया. सगळीं हांगासर बसल्यान तितलींच आमी संवसारी प्रमाणे कोण चलोना काय चलोना म्हणल्यार आमी फाल्यां सगळीं फादराक कुमसाराक लायन करूंक पडटली. कित्याक
चडशीं जाण हांव आनी तूं जे आवयच्या कुस्म्यांतान आमकां गर्भ सांबावला ते आयज मेरेन आमी चडशीं जाण हालेलुया हालेलुया Hallelujah. 3 वर्सांची जाल्या उपरांत भुरग्यांक खंयचे सिमिनारींत घातलो Where did you put your child when they become 3 years old? खंय घायलें नर्सरीन घायलें ही नर्सरी म्हणटा ती संवसारी ओ ती आत्मीक जावन आसा जेन्ना तुज्या कुस्म्यान तुजें भुरगें गर्भ सांबावलें तेदना तुज्या भुरग्याक तुवें आत्मीक गिरेस्तकाय दिल्या ओ संवसारी गिरेस्तकाय दिल्या जरी तर तुज्या कुस्म्यान पयलेच दिसाक तुका समजलां त्या म्हयन्यांक आपूण गर्भ येसालें म्हूण त्या दिसाक सावन तुजे जिबेंतल्यान संवसारी उतरां आयलीं वो आत्मीक उतरां आयलीं कित्याक म्हाका फादरान विशय दिला तुमी पवित्र आत्म्यान भरोन वचात आनी पवित्र आत्म्याचें जिवीत तुमी जिवंक जाय येस नो फादर हालेलुया Hallelujah. तूं जल्मली तेन्ना ओ तुका भुरगीं जल्मली तेन्ना तूं 1 म्हयन्याचो तुजो गर्भ सांबावलो तेन्ना तुज्या थोडांत कितें उलयतालें तितलें तुज्या भुरग्याच्या मनांत गेलां एग्री जाताय काय म्हणटा देखूनच तूं जरी संवसारी जाणवाय उलयल्या जाल्यार भुरग्यान ती संवसारी जाणवाय रेकॉर्ड केलां ते 9 म्हयन्यांनी तें भुरगें तुज्या कुस्म्यांतान भायर आयलां आनी मागीर तूं ताचे लागीं आत्मीक गिरेस्तकाय उलयलां ओ संवसारी वस्तू ओ संवसारी गिरेस्तकाय उलयलां संवसारी उतरां उलयलां देखूनच आयज पर्यंत आतां हालींच्या दिसांनी याज्ञीक भाव आनी दुसरे भाव भयणां देवाच्या उतरान भितर सरले आनी आमकां आतां देवाचें उतर आमचे भितर ते हाडटात आनी हालीं आमी जल्माक येवंक लागल्या इज इट रायट हांव सारकें उलयतां फोटी बी उलयत थिंगा एक म्हणणी आहा कोण एकलो हूंय 20 वर्सांचे मेल्लो तेका 60 वर्सांचे हूंय पुरलोलो कोण एकलो 20 वर्सांचेर कितें जाल्लो मेलोलो 60 वर्सांचेर कितें केलो तेका 20 वर्सांचेर म्हणजे 40 वर्सां तेगे मरण दवरलें मरे गे तूं हालेलुया म्हणून सांगूंक सोदता जेन्ना तूं उंचले पिरायेर येयल्लो तूं जाणवायेचो जाल्लो तेन्ना पासून तुवें देवाच्या उतराचेर लक्ष दिवंक ना तूं जल्म आयला आनी तेगे उतर शिकनासतना आनी कांय करनासतना 60 वर्सांचेर मागीर तुका पुरला म्हणजे आख्खें जिवी तूं मरणा आहलो तूं ते भाशेन बी कोण आहाय काय म्हणटा हिंगा 20 वर्सां जाल्याय 30 वर्सां जाल्याय 40 वर्सां जाल्याय 60 वर्सां जाल्याय आनी मरणांतू बी कोण आहा काय म्हणटा देवागे उतराक इन्कार कोताय ते नेगार उलयताय ते आनी अशें म्हणटाय ते ते गेले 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 ताळयो पेटूंक गेले युथांक गेले हालेलुया भयण वाचता संवसारी प्रमाणें चलप आनी आत्मीक प्रमाणें चलप आनी वाडप तें भयण वाचूंक आदार दिता म्हणटोच जेजू क्रिस्ता सोवें आसा तांकां आतां कसलेंच कास्तीचें फर्मोण ना जेजू क्रिस्ता सोवें आसा तांकां आतां कसलेंच कास्तीचें फर्मोण ना जे मुखार वच कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें जिवीत दिता ते आत्म्याचे समोर्तीन पातकाचे आनी मरणाचे समोर्तींतली तुमकां निवारली समजलो भयणीन कितें वाचिल्लें तें समजलो तुमकां जरी तर पॉलिटिकल अशें करून एक न्यूज येयल्लो आनी टीव्ही घायन सगळे जरी आमी थोरणाटे आनी दादले मनीस जर थिंग बसलोले न्हू आनी तें कितें रे या अशें करून जरी कोणा कडेन जरी विचारलोलें न्हू आगो आज MP कितें जालें तें खबर ना तुका गोंयान हें जालां तो येयला तेका टिकेट दिल्या एका टिकेट दिल्या तेका भायर उडयला तेका भितर गेला तेच जालां रोखडे आमी सांगता आशिल्ले पूण आतां भयणी म्हणटा रोमकारांक बरोवन चिंतून पयलीं 8 वेस्परांनी 1 वळींनी सांगता आतां जी जेजू क्रिस्तांत भितर सरल्यांत जेजू क्रिस्तान जाका बुडोवन काडल्यांत जेजू क्रिस्तांत तांचो एकवट जाला जेजू क्रिस्तांचें आंग त्राण जाला जेजू क्रिस्तांचे आख्खे कुडींत आत्म्यान भरोन आसा
तांकां आतां मरणांतले समोर्तींतली भायर काडल्यान, Hallelujah. पातकांतले समोर्तींतली तांकां भायर काडल्यान आनी सुबान जिवीत दिता त्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवितान ताका भितर हाडलोली मनशां बसून आसा हांगासर. Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. सैतानाक चान्स दिनाका ह्या रातीर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. जेजू क्रिस्ता थंय एकवटल्यांत, जेजू क्रिस्ता थंय संबंध जोडल्यांत, जेजू क्रिस्ता थंय सोयरीगोत फेलोशीप केल्या, तांकां आतां मरणाचे पातकाचे समोर्तींतली भायर काडल्यांत आनी जेजू क्रिस्ताच्या जिवीत दितोले नवे समोर्तीन तांकां भितर काडल्यांत. देखून तांचेर कसल्याच खास्तीचें फर्मोण ना. पूण जी कोण आजून पासून जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास ठेविनात, ताच्या उतराचेर विस्वास दवरिनात, आजून पासून आपल्या गिन्यानांत जें तुमकां कितें कॉलेजींनी आनी इस्कॉलांनी आनी संवसारान जें कितें तुमकां शिकयलां ताचेर तुमी विस्वास दवरतात, तांचेर कास्तीचें फर्मोण पडलेलें आसा म्हूण देवाचें उतर सांगता. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. पतून हालेलुया म्हणून हांव म्हजो आत्मो, पवित्र आत्मो जो भितर आसा ताका हांव जागयता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. वयर कित घुमताय? फॅन घुमताय न्हू. समज हे फॅन जरी बंद केल्यार बरें दिसतली. गरम जाता. हेंचे म्युजिका वयर एक फॅन आहा, आनी बंद करया तो. सगळ्यांगे फॅन चालू आसती, हेंचोय फॅन बंद करया. हे 2 मिनटांनी अशें करून नाचोंक लागतले. आनी फादरान ताका सांगपाचें थिंगाच बसून रावय, डोंट मूव फ्रॉम दॅट प्लेस, यू हॅव टू सीट देर. हांकां बसून जातलें? तें कितें जाता थिंगा? तें गरम जातलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां तांकां गरम जायना थिंगा. रिजन कितें? हो फॅन ते लायटी वायरांतल्यान बिजली कनेक्ट जाला आनी बिजलीचो बटन ऑन केला, रायट? आतां ऑन केला, बिजली आसा आनी फॅन घुंवता आनी फॅन घुंवन. हालेलुया. Hallelujah. सिस्टर, फॅन ना जाल्यार हिंग वारें ना. If there's no fan moving here, there's no air in this church. जोरी तो फॅन ना, फॅन घुंवनाय, हिंग वारें ना काय म्हणटा. वारें आसा, फॅन बंद करया, वारें आसा, तरी आसतना कितें जाता? वारें आसा, फॅन घुंवताय, पूण कितें जायना म्हाका? गरमी लागना. वारें आसा, फॅन ना जाल्यार आनी तें मूव जायना जाल्यार म्हाका कितें लागता? आतां फॅन आसा, तो जर घुंवता जाल्यार म्हाका गरमी लागना. रिजन कितें तेजो? अरे हांव कोंकणी उलयतां. हालेलुया. Hallelujah. There is a fan, there are fans, they are moving, and sister is feeling so nice. She's like, cool, thanda, cool, I'm feeling better here. Because the fan is moving and she is feeling the coolness of that fan. कित्याक ते गरमी जायना? कित्याक तुका गरमी जायना? कित्याक जे वारें हिंगा आशिल्लें तें वारें स्टॅग्नेंट उरता, तें वारें आलना ना म्हणून धलना. देखून म्हाका गरम जाता. हें वारें जोरी तर आलपाक लागलें जाल्यारूच म्हाका कितें लागना? हालेलुया. सगळ्यां उडयता एकली बायल, रातपोती न्हिदलो ना, तेन गोवान भायर गायल्ली. प्रेज द लॉर्ड. ओ कोण एकलो दादलो, ताका आनी कोणे मारलोलो आनी फादर ओटोच ना, पयलो तो येयला. फादर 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 कितें जाल गो मारिया? हिंगानी मारिया कोण आसत. कितें जाल गो मारिया? फादर आख्खे रातभर न्हिदलो ना, आख्खे रातभर न्हिदलो ना. कित्याक? येसोपणे त्रास दिल्याई, येसोपणे कश्ट दिल्याई, म्हज्यानी न्हिदोंकूच जाल ना.
हालेलुया. Hallelujah. मारिया कोडे आख्खे रात बो न्हिदो जालें ना, कित्याक ते कोणें स्वता आयल्या, ते कोणें गाळी मारल्या, ते कोणें चोन नोयलां, ते कितें लुकसाण जालां, ते चेडो जो हितून इंत गायन ट्युशनाक गेल्लो तो फेल जाला, ते सान तकली बेजार जाल्या, आतां ती सक्कां होडे फादरा बेजार करून येयल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. मारिया कितू गरमी कित्याक जाली, सिस्टर मारिया न्हू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जाताली पण आमी सांग्यार मेळ्ळी, अशी जायती रितीर केली आनी थिंगा बी उतरांतल्यान ते जायतो आदार मेळ्ळो. प्रेज द लॉर्ड. आमकां गरमी जाता. हालेलुया. आमची भितर पवित्र आत्मो आमकां दिल्लो आसा. पवित्र आत्मो आमच्या बावतिस्माक दिसाक आमकां दिला. फॅन आमचे भितर बसयला. हालेलुया. Hallelujah. आमचे भितर कितें बसयला? फॅन बसयलो आहा. सगळी मशिनरी बसयलो आहा देवान. इनकम्प्लीट कोणाक धाडलो न्हय, कंप्लीट सगळ्यांक रोचलें. Holy Spirit is given to you. Power is given to you. Gifts are given to you. Everything He has given for us. सगळें तें आमकां दिलां. पूण तरी आसतना म्हाका गरमी जाता, कित्याक पवित्र आत्म्याचो फॅन म्हजे भितर येयलो, गुणां देखून म्हाका गरमी जाता. आयकूं येता? ते कोनार आयकूं येता? तुमकां प्रॉब्लेम जायनाय जिविताकू? कश्ट येनाय तुमकां? भुरग्यांक कश्ट येताय, फॅमिली कश्ट येताय, शेजऱ्याक कश्ट येताय, नासलेले हुंचे उत्पन्न जाताय. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना एक कश्ट येयले उपरांत आमकां उत्सामोळाय जाता, आमी निराशी जाताय, आमी भिताय आनी मागीर ती संवसारा जाणवाय आहा ती घेवन धांवताय. आदवोगादा बोली धांवताय, आनी कोणा दोतोरा बोली धांवताय, हातरा बोली धांवताय, आनी एक बुद्धवंत गांव आहा तेच बोले धांवताय, आनी तुजे भितर आहा तेका सांडून तूं पळोवन धांवता. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक पयलीं 2 टोक आहा थिंगा पवित्र आत्मो कोण तो सांगिल्लो आसतलो तुमकां, रायट? पवित्र आत्मो कोणू? पवित्र आत्मा म्हणो कोणू? कित्याक मातयेवाचें शिवर्तमान काड नाका. मातयेवाचें शिवर्तमान 3:11 वळींनी थंयसर जुआंव बाप्तिस्त आसा आनी जुआंव बाप्तिस्ताक बोगलेक जेजू कितें घेवपाक येता? स्नान घेवपाक येता, पवित्र स्नान घेवपाक येता. येस नो? जॉर्डन नदींत जेन्ना तो स्नान दितालो, कोण स्नान दितालो? जुआंव बाप्तिस्त स्नान दितालो लोकांक, मन बदलपाचें स्नान दितालो. He was giving the baptism of repentance for the people. तो दीत तेन्ना जेजू देंवता आनी तेज बोगलेक येता आनी आपल्याक पवित्र स्नान दी म्हूण सांगता. पूण तो रेडी जायना, कित्याक तो जावन आसा देवाचो पूत म्हूण ताका वळखता. कित्याक ताणें स्नान दीत आसतनाच आलतोड रावन पलतोडी तो लोकांक सांगता, ही पळय देवाची शेळी येता, उदकांत ते वटेन पांय बुडयता जॉर्डन नदीच्या. ओ पळय देवाचो खत नासलेलो दुलोप मेंढरो येता, निष्कळंक दुलोप मेंढरो येता, ही पळय शेळी देंवता उदकांत येता. वळखलो तेणें ताका. प्रेज द लॉर्ड. न्हीद चड येता? न्हीद येता? प्रेज द लॉर्ड. न्हीद येत जाल्यार आनी कितें करूंक जाय न्ही? प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थंय पवित्र पुस्तक सांगता, एफेसकारांक बरोवन चिटींत 5 वरांनी 8 वळींनी सांगता, 9 वळींनी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सोरोप येवन बेबदे जायनाकात आनी बोबाळ मारिनाकात. पवित्र आत्मो पियात आनी व्हड्डात देवाच्यो वाकाणणी करात. कितें आयकलां कोण्याची? कोण्णे पळय आयकलां कितें उलयलें तें? कितें सांगलां? सोरोप येवन बोवाळ मारिनाकात, टायट जावन बोवाळ मारिनाकात, दीस रातभर बोवाळ मारता. पूण बोलदें जाल्यार पवित्र आत्मो पियेयात. कितें पियेय? पवित्र आत्मो. आनी पवित्र आत्मो पियोन जागोंक लागात. देवाच्यो वाखाणण्यो जांकात, देवाच्यो स्तुती जांकात, देवाचें नांव व्हडल्यान व्हडल्यान बोब मारात पिशा भाशेन.
तेन्ना की देवाचें राज तुमचे भितर आसा म्हूण कळटलें आनी तेन्ना की तुजो फेन्न भितर घुंवोंक लागला म्हूण कळटलो आनी तेन्ना तुज्यो त्यो परिस्थित्यो तुज्यो आगोडायो ते तुजेर आयल्यात ते प्रसंग ह्या फॅनाच्या रोटेशनाचेर ह्या फॅनाच्या घुंवपाचेर ते ग्रायंड जावन ते मोडोन ताचो पिठो आनी इबाड जातलो जो फॅन पवित्र आत्म्याचो तुवें जर आयचे राती गुंडायत जाल्यार ह्या वेळार हालेलुया वाव वाव हालेलुया हालेलुया अरे गुंडाय तुजो फॅन भितर हालेलुया हालेलुया राव नाका त्या फादराक आनी माद्रीक आनी ब्रादराक राव नाका हालेलुया हालेलुया सगळीं आमी शेतान वचपी भात रोवपी आनी निवन भात उकडून सुकोवन मागीर आतां काण्णां खायनाय थिंगा घरान पयलीं काण्णाचे तांदूळ कोतालीं वय ना आतां खंय वताय गिरणीर एक फुनेलां आहा न्हू वयरू कितें ते भात घालताय मागीर तो उस घालो येचना पयलें उस घालप म्हणटाले ताका आतां लायटीचेर प्रेज द लॉर्ड तो येचना पयलें ग्रेणकार आमी एक साक ते हितून घालप त्या फुनेलांत आनी मागीर तो येता ग्रेन स्टार्ट मारता आनी थिंगा एक लीड आसता लीड म्हणल्यार एक प्लेट अशी आहा थिंगा वय ना तेश ओडीत तो आमी गर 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 वयर आहा तें सगळें कितें जाता देंवता तितून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया so inga funnelaha your mind is like a big funnel and a funnelan soglen kitam bollon ha te magir gara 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 konu kaळजान देवता बरे जोरी तुगे फुनेलान हा बरे काळजान देवतले पाडे जोरी तुगे फुनेला हा पाड तुगे काळजान देवतले देखो तू सांगनाका जाण मोरे त्याने म्हाका पाड केला एतेन म्हाका पाड केला तेका लागून हांव येसो जाला तुगे तकल्यां कितें आहा तेका लागून तूं तेसो जाला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सोरो पिवन बेबदी जायनाकात पूण पवित्र आत्मा पिवन बेबदी जायात आयचे रात्रीक हालेलुया कितें सोरो पिवन बेबदी जायनाकात पूण पवित्र आत्म्यान भरोन बोब मारात जात कोणा कडेन हालेलुया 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 मुखार या मनशा सोयबाचे असोक्तायेक लागून जे समूर्ती कोडे घडोवन आसलें तें देवान केलें ताणें आपल्याच पुताक धाडलो आदल्या कोरारान मनशाक देवान कितें दिली समूर्ती दिली In the Old Testament, God gave law to man. आदल्या कोरारान देवान मनशाक जियोवंक जिवीत बरे भाशेन सांबाळूंक बरे रिती रविशेन जियोवंक देवान कितें दिली समूर्त मीन्स लॉ कायदे दिले प्रेज द लॉर्ड आनी मोसेसाक वयर दोंगरार आपोवन ताणें कितले मनामे तो कायदे दिले 10 ह्या कायद्या प्रमाणे आमी जियोंक जाय आसलें वय की ना आतां हे 10 कायद्या प्रमाणे आमच्यांनी जियोंक जालें वा आमच्यांनी कायद्यांनी जियोंक जालें ना जरी तर कायद्या प्रमाणे जियेना जाल्यार तुजेर शिक्षा पडटा प्रेज द लॉर्ड आमगे भाव मोटर चलयताय मोटरसायकल चलयताय दुसरी वाहन चलयताय आनी तांकां खबर आसा ट्रॅफिक रुल्स ते रस्त्याचेर मोटरसायकल चलयता जाल्यार रुल्स कायदे लागताय की ना उजवी वाटेन वचपाक जाय अमके कडेन टर्न मारपाक जायना मागीर ती हॉर्न मारपाक जायना त्यो सायन्स आहाय त्यो सगळ्यो ओबे करपाक जाय ट्रॅफिक रुल्स ओबे करपाक जाय आनी जरी तो ट्रॅफिक रुल्स तो ट्रॅफिकाचो रूल तो कायदो थिंग बरयला हेल्मेट घालना जाल्यार तुका सोडटाय थोडी वय म्हटलें म्हाका जा सोडाय कित्याक मुगे तो फ्रेंड पुलीस आहा तो हालेलुया हालेलुया हो पुलीस तू किंग सोटलो संवसारांत जेजू मेलो जेजू जिवन जाला आज जिवन जावन हूंय आहा तो सरकार बापाच्या seated at the right hand of God the Father, right? बापाच्या उजव्याक आहा तो कित्याक गेले आयतराक आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब केल्या की ना
होय ओय आता तो 40 दिसांनी स्वर्गार चडला आनी बापाच्या उजव्याक आहा म्हणजे तुमच्या भुरग्यां उजव्या अंडिमात तशें करून तो बाप अंडिमान आहा थिंगा हालेलुया हालेलुया जेजू स्वर्गार चडला बापाच्या उजव्याक बसला म्हणल्यार बापाच्या अधिकारान बापान सगळो ताका अधिकार दिला स्वर्गाचेर आनी संवसाराचेर न्याय करपाचो जट्टी करपाचो तो राय शासनाच्या शासनाक राजा वो हाका म्हणटात आमी ताच्या उजव्याक तो बसोन आसा आतां सगळी जट्टी कोण करतलो जेजू करतलो पयले पाटी तो संवसारांत येयला तेन्ना जट्टी केली ताणें ना बॉक्सोन हाडला येस न्हू पयले पाट येयला तेन्ना तो व्हडले पॉलासीन जल्मलो पूण गोरवांच्या खालतो जल्मलो रायट आनी सगळें आपल्याचेर घेवन मनशाकुळाचें पातो घेवन पत्तून तो वयर चडोन गेला आनी आतां पत्तून तो येतलो पूण तो एक चाकोर आनी खालतो म्हूण तो येवचोना पूण तो खडक नितीधार जावन येतलो कितलीं जाण राती ताची स्तुती करतलीं कितल्या जाणांच्या काळजांत ताणें उतर घातलें आसा जेरेमिया प्रवादिच्या पुस्तकांत थंयसर तो बरयता हांव तुमकां नवे मानामेंत दितलो आदलो मानामेंत फातराचेर बरयल्लो आनी तो मोइसेसाक दिल्लो 10 मानामेंत मोइसेसाक फातराचेर बरोवन दिल्ले पूण नव्या कोरारांत म्हजो पूत येतलो आनी तो तुमच्या काळजाचेर ही शिकोवन बरयतलो हालेलुया कोणाच्यान ताळी पासून मारूंक जायना हे पुताक कित्याक तुमच्यांनी ताळी मारूंक जायना कित्याक संवसारी मन तुमचे भितर आसा जेन्ना तुमी मॅचीक वयता तेन्ना आनी कोण एकल्याची सायड घेता तेन्ना आनी त्या मनशान गोल मारलो जाल्यार संवसारी मना प्रमाणे कायदो बसोन आसा तुमच्या मनशान गोल मारला देखून ताळयो पेट्टा का पूण देव सांगता हांगासर हांव तुमचे फातराचें काळीज काडटलो आनी हांव तुमकां एक मासाचें काळीज तुमच्या वड्ड्यान घालतलो आनी म्हजे कायदे आदल्या कोरारांत ते फातराचेर बरयल्यात त्या हांव तुमच्या काळजाच्या दारांचेर तुमकां बरोवन दितलो हालेलुया हालेलुया इतलो स्वर्गार जावपा ना तो हालेलुया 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 कित्याक भाग्यो जुआ सांगता आपल्या प्रकाशनेच्या पुस्तकांत हालेलुया हालेलुया आनी भुरगे ते गायतात आसतले बरें एक गीत येता थंडर इन हेवन म्हूण स्वर्गार एक मोठो आवाज जाता गडगडाचो आवाज जाता गडगडावन वडतो तो आवाज जाता अशें म्हूण तो जुआ हांव थिंगा बरयता आनी तो चोयता हे भाशेन हो आवाज खंयच्यान येता कसलो आवाज काय आनी तेन्ना ताका गोमान येता हो आवाज म्हूण जे मरून गेल्यात जे सांत भोग सर्गीच्या राजान पावल्यात त्या सगळ्या देवाची व्हडल्या थाळ्यान सर्गीच्या राजान एका थाळ्यान स्तुती करता तो देव ओगळा दिनवास महिमा रायाच्या राया तूंच राय म्हणून ते ताका वाकाणटात थिंगा हालेलुया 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 एक घडीभर उभी रावया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 धाकटें एक गीत गायता आनी उमेदीन आनी पवित्र आत्म्या सांगा ताका गीत गावया हालेलुया हांव गायता तसो भुरगे भाव आमचे पीच दोत्तले हालेलुया हालेलुया आवाज व्हड जावं दी हालेलुया हालेलुया Hallelujah. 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 The Hallelujah. wind is Hallelujah. blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Come on. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing. The wind is blowing again. just like the day of Pentecost. Just like the day of Pentecost. The
wind is blowing again. सोळसोळीत वारो मारता, सोळसोळीत वारो मारता, सोळसोळीत वारो मारता. अरे सोळसोळीत वारो मारता. 50व्या दिसाक मारलो तोच वारो आयज आमचे मोगे मारता. 50व्या दिसाक मारलो तोच वारो आयज आमचे मोगे मारता. Fire is falling again. Fire is falling again. Come on. The Fire is falling again. The Fire is falling again. Just like the day of Pentecost. The Fire is falling again. Just like the day of Pentecost. the fire Fire is falling again. just like the day of Pentecost. the Fire is falling again. Thoughts uso potun deunta. Thoughts uso potun deunta. Thoughts uso deunta. Thoughts uso potun deunta. 50व्या दिसाक देवलो उजो आयज आमचे सवे देंवता. 50व्या दिसाक देवलो उजो आयज आमचे देवून येता. आयज आमचे मोगे देंवता. आयज आमचे Come on. आयज मोजे सवे आयज मोजे भितर देंवता. आयज मोजे Come on. Eyes moche. Come on. Eyes moche. Eyes moche. Hallelujah. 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 Oh Rashandaria Rara. Rokiria Lama Shandaria Lala. Nimiria Marama Shandaria Lala. Ori Marra Pata Barata Rata. Ori Lama Shandaria Lala. Rokira Mara. Irima Shandaria Lare. Ori Mama. O Mosha Deva. O Mosha Solbondara. Makatia Ushanbor. Senaklanta Dasrolo Toslo Moso. Toslo Uso Mosha Sanva Etar. Mosha Guineanandar. Ban Pasani Bandonasa. Keshini Bandonasa. Cortini Bandonasa. Antuesan Bandonasa. Pulso Uso Mosha Tundeu Etai. Yahushakam Asheta. Yahushakam testify that fire. Send that fire upon me, oh Lord. Yahushua Moshe Dad. And Moshe Balpas Katru Nudoi. I just Tisak Katru Nudoi. Mujan Shigom Zaina. Puro Uso Dad. Send the fire. Hallelujah. Oh Rariala. Indiria Mama Rashandariala. Oria Kariala. Oria. Come on. Beautiful. तुझो फैन चालू जाता. दोरे कान पास सुडानो येता. Life and death in the power of your tongue. The more you move your tongue, the death will go away. The life of Christ will come and reside inside of you. जितली तुझी जीभ तू हलवताय, जितले तुझे तोंड बोलताय, मरणाचो आत्मा बाहेर सोडता, पिडेचो आत्मा बाहेर सोडता, शिरापाचो आत्मा बाहेर सोडता, लोजेचो आत्मा बाहेर सोडता, आणि जेजूचो आत्मा भितर येता, स्वर्गीचो आत्मा येता, ओजापाचो, मिलाग्रीचो, आणि शैतानाचो नाश करता तो आत्मा येता. ओरा आल्या रा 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 बाहेर सोड. शांदारिया दादारा. ही देवाची पोरजा. देवान विसून काढलेली पोरजा. शैताना तुका अधिकार ना. कसलाच अधिकार ना. ताणे जीवी जेजूक दिला. जेजू तांचो देव. ताणे हात उबारल्या. जेजूक नमस्कार करतात. जेजूचे नाव घेतात. जीसस जीसस म्हणतात. आलेला शांदारिया लाला. तुका कसलाच अधिकार ना.
ताची पासपोर्ट दवरूंक अधिकार ना, ताची बाटाची कागदां आडकून हाडूंक अधिकार ना, पूण तुजो अधिकार मोडून घालता, रातीर मोडून घालता. Look, Satan, the power of my God, the fire of my God is coming upon us. जादू बाल्या, जादू मागणे कोताय. Let the protection come over your house. तुझ्या घराचेर येऊ दी अभिषेक. पवित्रात्म्याचो रगत येता घराचेर. तुझी जर भुरगीं घरांत आसान, let that blood come there. Let the protection of the blood come into your family right now. Oh, ra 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 ra. आमच्या मध्ये मागलो यादरीक आसा आणि ताका देवान ऑथॉरिटीन अधिकार दिला. शैतान धांवता. In the name of Jesus, name of all अधिकार दिला. all the people of grace, come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit. Each and every man free from all the bondage in the name of Jesus. Come on, in the name of Jesus, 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 Jesus. Saitanaच्या देवसाच्या पातकाच्या सगळ्या आत्म्यांक तुझ्या नावान तुझ्या रक्तान तू हुकूम घालता. सैताना देवसारा बात खरं बावड्यांच्या मनात कासन नपा कपा करे पापा करे कपर कपर खपर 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 खपरे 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 तुझ्या घराचेर घे, तुझ्या बिझनेसांत घे, तुझ्या धंद्यात घे. हाल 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 खरा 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 शिरी दे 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 खरा खरा शिर शिर लाला शिर लाला शिर लाला शिर लाला शिर लाला शिर लाला. सारे पृथ्वी का मालिक तुम्ही हो, सारे सृष्टिया का रक्षक तुम्ही हो. करते सादर प्रणाम, गाते तेरे गुणगान. हालेलुया. Come on, सगळी परजा. Come on. Hallelujah. See the power of God coming on you. Hallelujah. Brothers, back. Hallelujah. Atoiru Bharat, please. Hallelujah. See the power of my Jesus and the Holy Spirit. Hallelujah. छोटासा आवाज होईल का? Come on, देऊन सर पळोनो सॉंग साई. ब्युटिफुल. दादल्याचा आवाज ओळलो असतो नी. हालेलुया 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 हालेलुया. ओरिया ला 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 रिया शंदरिया ला ला ला. Hallelujah. Mighty, mighty. Oh, what the devil. Shemaski fao taliyanchi. Wow. Wonderful. Beautiful. Yeah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lift your banner high.
Raise your banner high. तुझे बंदे रोई रुबार, सोयताचे बंदे रोई रुबार. जेजूक वयर काढ तुझ्या ताळ्यांनी. Lift Jesus higher and higher and higher. Hallelujah. बसूया. एक डोस दिलो पवित्र आत्म्यान. Praise the Lord. Jesus, praise the Lord. बंद जावपा वेळार मातशी मुगे एक वस्त कोताय आहा. म्हाका मातशें तें उतर सांगत आसतना बंद रावपाक कोणा. देखून एक बावटो उबारपा आसा तुमी बंद रेबाप तुगेलें. Praise the Lord. Hallelujah. आमच्या रितीर सेंटरांत शेळी रितीर सेंटर एक तुमी आयकलां आसतलें रायट. डिवायन स्प्रिंग्स म्हूण आमचें खामलायट पाद्रीचें रिट्रीट सेंटर आसा. म्हजें टॉक घेता सदां 10 2 वरां सोद तें 10 11 12 स्थितीत पास वचना हांव खंय धांवता आनी कितें कोत्तो आनी तो लोकूय सारको बुडोवन पिस्तान सोयता. प्रेज द लॉर्ड. आनी ती बरी ओग्गी रावताय. फादरा सांगसो टायम जाल म्हूण तुमी ओगी रावं नाकाय. तुमी फादरा सांगाय आमगे ओगो जाल म्हूण ह्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. मातशें मुखार वाचया पळय. हालेलुया. हालेलुया. हो पूत पातकाचो नाश करचे खातीर पातकी मनशा सोयम घेवन आयलो आनी पातका खातीर आपुणूच बोली जालो. अशें मनशा सोयबाच्या पातकाचेर देवाचे कास्तीचे फर्मोण पडलें. अशें देवान केलें म्हूण जें प्रमाणीकपण समृद्धीचो हेतू आसलो तें आमच्यान पूर्णतायेन जोडून घेवंक जाता. हालेलुया. हालेलुया. चोय आदले कोरारान देवान मनशाक कायदे दिले आनी त्या कायद्या प्रमाणे कितें सांगिल्लें ताणें जेवपाक जाय. पयलें कायदो कितें? पयलें कायदो कितें? मोटरसायकल चलयता जाल्यार पयलें कायदो कितें? लायसन्स काडपाचें. आनी मागीर चलयत जाल्यार आनी कितें करूं पडलें? हेल्मेट घालूंक पडलें. हालेलुया. हालेलुया. पोल्युशन आसपाक जाय. 3 जाणां बसोवपा जाय न्ही. हे सगळे कायदे मोटरसायकल चलयताय तें कळटाय ना कळटाय सांगाय म्हाका. तें कोण शिकयलाय? तेंकां देवान शिकयलाय. संवसारा कायद्यान शिकयलाय. तें जाय आमकां ना न्हू. हालेलुया. आतां हे भाशेन हे परिचयक दिल्ले आनी पयलीं कायदो कितें आसलो थिंगा एक्झोडसांक वाचपाचें गरज ना. 20 विस्परांनी सुटकेचें पुस्तक 20 विस्परांनी ते 10 मानांनी थिंग सांगे नितळ बरयलें. प्रेज द लॉर्ड. एकल्याच देवाक पुण्यपाठ करून नमस्कार करचो आनी सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान ताकाच तुवें नमस्कार. हो पयलो कायदो रायट. पूण ते इस्रायल परजेच्यान ते कायदे पळोवंक जालें ना. जेन्ना ती इजिप्ताक पावली तेन्ना इजिप्तकारांचे ते कुड्डे देवांक ती बुजली आनी कुड्डे देव तांकां बरें दिसले. हालेलुया. आनी ते कुड्डे देवांचे ते सगल्यो रिती रवीश करपाक लागले. प्रेज द लॉर्ड. देखून ती मरणाक सांपडली. ती कास्तीक सांपडली. हिंगाय बी कोणूय जर मोटर सारको चलयना रॉंग चलयता वो तो हेल्मेट घालना तेकाय बी कायदे लागता सेक्शन लागता आनी ते सेक्शनाचेर मागीर तेका पेनल्टी माताय. 1000 3000 5000 कसले तेका ते फायन आहा तें पडटा. हालेलुया. हालेलुया. आदले कोरारांत बी सोरी थिंगा बरयलाय उमकी बायल सोरी परत भार कोत्ताली ते कितें करूंक जाय आसली? फातरांनी मारूंक जाय आसली. हालेलुया. नव्या कोरारांत आदले कोरारांत नो फातरांनी मारपाचें आदले कोरारांत आसलें नव्या कोरारांत येयलें तें आदल्या कोरारांत. हालेलुया. जितले कायदे मनशाच्यान पाळूंक जायना तें देव बाप पळयता आनी आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत ते मनशां पासत जे कायदे पाळूंक धाडटा आनी तो सुमटती प्रमाणे ह्या संवसारांत येता आनी पातोक नासतना सायबीण माय आंकवार मारी येताय तो जल्मता. प्रेज द लॉर्ड. जेजूचो जल्मूच जालो पवित्र आत्म्या वरवीं. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेजूक दादल्याचो संबंध नासतना पूण पवित्र आत्म्याच्या संबंधान तो जल्मला देखून ताचो जल्म पवित्र आत्म्यान जाला. हालेलुया. हालेलुया. ताचो जल्म पातका विणे जाला पातक नासतना जाला. आमी सगळीं आवय बापायचे कुडीचे संबंधान जाल्या आनी मूळ पातकान जल्मल्या. जेजू क्रिस्त मूळ पातकान जल्मोंक येवंक ना. आवयच्या बापायच्या कुडीच्या संबंधान तो जल्मोंक येवंक ना पूण पवित्र आत्मो ताचेर आयलो आनी मारयेक सांगलां पवित्र आत्मो तुजे सांगळी घालतलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तूं गर्भे जातली आनी जो पूत तुजे थंय आसा तो देवाचो पूत जातलो. इमानुएल म्हणगे देव आमचे मदें हें नांव जेजू क्रिस्त तो सोडयतलो हें नांव ताका तुवें दवरचें पडटलें म्हूण ताच्या बापायक ताका सांगता.
हालेलुया. जेजूचो जल्म पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. देखून तो सांगता ही पळय देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटा ती येता उदकांतल्यान. आनी जेन्ना तो स्नान घेवंक जुवामातायन उदकान देंवता आनी जुवांव तेचेर उदक ओतता त्या वेळार स्वर्ग उक्तो जाता. जेन्ना जुवांव ताका स्नान दिवंक लागलो उदक ताचेर ओतोंक लागलें. उदक जावन आसा भायली खुणां पूण भितरली कृपा हाडटा. उदक कितें जावन आसा भायली संवसारीक खुणां पूण भितरली स्वर्गीची कितें दिता. इट गिव्स यू द इटर्नल ग्रेस. आनी जेन्ना तें उदक ताचेर पडोंक लागलें ओतोंक लागलें तेन्ना मळो बुकतें जाता. आनी मळबारतान एक स्वर्गीच्या बापाचो ताळो आयकूंक येता. ओ म्हज्या आपुरबायेचो पूत ताचेर धरलोलें आसा सगळें म्हजें दादूसपण. हालेलुया. आनी त्याच वेळार पारव्याच्या रुपान पवित्र आत्मो ताचेर देंवता. हालेलुया. हालेलुया. कसल्या रुपान. पारव्याच्या रुपान. पवित्र आत्मो कोण जालो. पारव जालो ना. पवित्र आत्मो एक पारवो. हालेलुया. हालेलुया. सेनाकलांतान सायबीण मायन सगळीं 120 लोक एकठांय जाल्ले. डिसायपल्स एकठांय जाल्ले. आनी हालेलुया. हालेलुया. तेन्ना तेंचेर जो पवित्र आत्मो देंवन येयल्लो तो पवित्र आत्मो देंवन येयल्लो तो पारव्या रुपान येयल्लो. उज्याच्यो जिबो कश्यो आयिल्लो. उज्याच्यो जिबो. उडो सांगताय तुमी पवित्र आत्मो पारवो म्हूण. आनी पवित्र आत्मो कोण जालो. उज जालो. हालेलुया. हालेलुया. तूं म्हाका सांगू हातरांको बी उलयल्या जाता. हातरांको उलयताय रुखांको उलयताय पिलांको उलयताय सुण्यांको उलयताय. हालेलुया. हालेलुया. जाल्यार पवित्र आत्मो पील जाल्यार ताका उलोवपा जाता. पवित्र आत्मो उज जाल्यार ताका उलोवपा जाता ना. पवित्र आत्मो पिलूय न्हू तो उजोय न्हू तो उदकूय न्हू तो वारोय बी न्हू तो पावसूय बी न्हू तो तेलूय बी न्हू. पवित्र Holy Spirit is the third Godhead and He is the third person of the Holy Trinity. पवित्र आत्मो जावन आसा एक व्यक्ती एक मनीस आमचे भाशेन जाचे लागीं उलोवंक जाता जाका चिंतप आसा जाका वील आसा जाका इंटेलेक्ट आसा जाका मायंड आसा जाका ब्रेन आसा तो मनशा संबंधी मनीस जावन आसा. हालेलुया. पवित्र आत्मो मनीस जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्मो कोण जावन आसा. पवित्र आत्मो देव पूण तो मनशास भाशेन तेज्यांनी सगळें करूंक. हालेलुया. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. देखून व्हेरी इम्पॉर्टंट पवित्र आत्म्यान वाडप. आयज पासून एक म्हाका सांग जेन्ना ते भुरगे पयले पाटी गर्भ सांबाळटा तुजे कुसव्यांत येस ओ नो एक म्हयन्यान तूं दोतोरा बरी तपासूं वयता आनी डॉक्टर सांगतात तूं कन्सीव जाल्या प्रेग्नेंट जाल्या आनी गुड न्यूज कॉंग्रेच्युलेशन्स अशें म्हणटा तुका. प्रेज द लॉर्ड. आतां एक म्हयन्यान तूं गरबेस आहा ती चोयता मागीर धांवता धांवता हार्ड काम करता कश्टांक काम करता तूं गरबेस आहा तेदो ना. तूं तो तुजे भितर जो गर्भ सांबाळ्ळा तेजे आतां तूं कॅर घेवपाक जाय न्ही तेज परामर्श करपाक जायो कितें. होय. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जें तुजे कुसम्यान जें फळ रोसोन आयलां उमकें जेवण तुका कोता येना तें खावपाक जायना. उमकें कितें बरें आहा तें तूं खावपाक जाय. तेजे हे भाशेन 9 म्हयने भुरग्याचे भितर आवय आनी दुसरी आदार दिताय त्या भुरग्याक सांबाळपाक. येस ओ नो. तुवें जर कांयच्या कांय कितेंय केल्यार हें भुरगें आबोट जातलें तें भुरगें गर्भ पाड तें मोत्तलें. येस ओ नो. पूण तूं इतलें तेजें कॅर घेता कॅर घेना कॅर घेता मुगे पूत तो मुगे दूदी म्हाका जाय ती इतू तूं सांबाळटा. हालेलुया. Hallelujah. ज्या दिसाक तुका बावतिजमाक आवयन बापायन इगोर्जेंत वयलें तोच पवित्र आत्मो तो जेजूचेर देंवला आनी ताचे भितर वस्ती केला. ह्या यादनिकाचे माकणे वरवीं ताचे संस्कारणे वरवीं ताच्या हातां वरवीं. प्रेज द लॉर्ड म्हण. Praise the Lord.
तो तुजे भितर हो तिसरो जण त्रित्वेचो जो मनशा रुपान दिसती जरी पडना पूण आख्खो मनशा भाशेन तो उलोवंक जाता तेज्यांनी चिंतूंक जाता पवित्र आत्म्याच्यान प्रेज द लॉर्ड ताचे वरवीं पवित्र आत्म्यान तूं जल्म घेता आनी हाका आमी नवो जल्म म्हणटा नवो जल्म तो तुका बावतिस्मान दिता आनी तो पवित्र आत्मो तुजे भितर आसता जशें 1 म्हयन्याचो फिटस तो ल्हानसो गुळो तुजे भितर मागीर दुसऱ्या म्हयन्याक वाडटा तिसऱ्या म्हयन्याक वाडयता 9 म्हयने म्हणल्यार तें भुरगें फॉर्म जाता तेच भाशेन हो पवित्र आत्मो तुका माप मॅप नासतना भितर वचून दिल्लो 60 वर्सां जालीं तूं आतां तुगे पवित्र आत्मो केदो व्हड जाला केदो जाला तेदो आहा तुमगे भुरगीं 9 म्हयन्यांनी तुमी डिलिव्हरी कोताय तेची वय ना मागीर 9 म्हयने जाले उपरांत भुरगें तुगे गोरवांतान भायर येता मागीर ताका 1 म्हयनो 2 म्हयने मागीर फर्स्ट बर्थडे सेलिब्रेशन बाय आमगे चेड्यागे बर्थडे हें सगळीं बर्थडे बोवाळ जालो 2 वर्सां जाताय बाबाक 3 वर्सां जाताय मागीर बाये 21 वर्सां प्रेज द लॉर्ड हे बायेचें बाबाचें तूं कॅर घेता घेना ती दुयेंत जाली जाल्यार दोतोराक वयल्यां की ना तांकां सेरेलेक्स आनी केसो दूद हांवयलां की ना हें सगळें कित्याक केलां ती वाडों जाय म्हूण केलें ओ ती तेदी उरों जाय म्हूण केलें ब्युटिफूल उलोवच्या कोट्टो रे तुमकां समजत तो रे तुमकां कोट्टा हांव कितें उलयतें म्हणजे जे भुरग्याक वाडोवपाक कोट्टा तुमकां पूण जो ह्या यात्निकाचे माखणेंतल्यान बावतिस्माच्या संस्कारांतल्यान पयलो तुजे भितर जो पवित्र आत्मो मापून दिल्लो तो पवित्र आत्मो 21 वर्सां जाल गाय जातालो तूं कोडे तेगे मातशें सेलिब्रेशन करया म्हूण आयज करया कॅन वी सेलिब्रेट द होली स्पिरीट 21st बर्थडे ऑफ द होली स्पिरीट ओ तेदो आहा तो भितर ही बारकेलोची हो पवित्र आत्मो तेदो आहा जाल्यार तूं केसलो फायदो पवित्र आत्मो भुरग्यांक तुमी दूध बी घालून वाडोवन व्हडले कोताय ते भाशेन ह्या पवित्र आत्म्यांक तुमी वाडोवन व्हडलो करूंक हालेलुया आनी हो पवित्र आत्मो व्हडलो जावंक हेंचोय हें एक ताचें गायड दिल्लें आसा आमकां हें जावन आसा देवाचें उतर आनी देवाचें उतर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत inspired by the Holy Spirit. The whole Bible is written under the guidance and the guidings of the Holy Spirit. Hallelujah. Buntingas रावता आनी आमकां सांगता 2 तिमोथीक बरोवन 3 वेस्परांनी 16 वळींनी ती वाचता ते बरे भाशेन आयकून घे. दुसरे तिमोथीक 3 वेस्पर 2 Timothy 3:16 वाच. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. पोतून वाच. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. आनी एक पाट बोस. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. हें सगळें पवित्र पुस्तक पवित्र आत्म्या उद्देशीं बरयलां. कोण बरयलें पवित्र पुस्तक? पवित्र आत्म्या भक्तीच्या मनीस देवाक मानवलोल्या मनीस देवान विसून काडले आनी पवित्र आत्मो ताचे भितर घायलो. हें पवित्र पुस्तक बरोवंक जाता. आख्ख्या ह्या पवित्र पुस्तकान एक एक शब्दाक एक एक उतराक पवित्र आत्मो बसोन आसा. पवित्र आत्मो लागोन आसा. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक तो थिंगा सांगतलो रोमकारांक बरोवन चिटींत सांगतलो. म्हाका दिसता ते 17 वेस्परांनी समवेर देर तो सांगतलो. म्हाका कोटेशन सारकें उडका येना. तो थिंगा सांगता वी गेट द फेथ बाय हियरिंग द वर्ड ऑफ हियरिंग द वर्ड ऑफ गॉड. आमकां भावार्थ कसो उत्पन्न जाता? हाऊ डू वी गेट द फेथ? Sorry, Romans 10:17. Thank you, Father. Romans 10:17 सांगता की
भावार्थ कसो बिब्लिकल फेथ, नॉट द ट्रेडिशनल फेथ. एक ट्रेडिशनल फेथ आहा, मुगे आवय आनी बापूय खुर्साको भार हात लायता मू, हांव भार हात लायता. मुगे आवय आनी बापूय खुर्साको सदां हांडीको न्हू, तो कोण मेलो थिंगा लादीन कोताले म्हूण आमी ते बाबा चालू दवरला हांडी कोडे. एका आमी ट्रेडिशनल फेथ म्हणटाय, जो आवय बापायन तेंगे येयला. पूण बिब्लिकल फेथ ह्या उतरांतल्यान येता. हो फेथ ह्या नवे पिळगेक जाय, आनी हो ह्या फेथान जरी तूं आसत जाल्यार पवित्र आत्म्यान तुज्यांनी वाडोंक जाता. आनी कोणूय जुईसाक आनी केदेय व्हडल्या संवसारी मनशाक तुज्यांनी अखंड जबाब दिवंक जाता. पूण हे वाचताय वाच. म्हणटूच क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. इंग्लिशीन बरयला, वी गेट द फेथ बाय हियरिंग अँड हियरिंग द वर्ड ऑफ गॉड. कैन यू रिपीट? वी गेट द फेथ. से दैट we get the faith by hearing and hearing the word of God. Can you repeat it once again and say that? We get the faith By hearing and hearing the word of God. Hearing and hearing the word of God. O Bible जावन आसा ट्रान्सलेशन आरामायक ओ हिब्रू बायबलाचे एक ट्रान्सलेशन जावन आसा. ओ इंग्लिश ते आदले जेजू उलयताले हिब्रू भाशेंतले एक ट्रान्सलेशन जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. आमकां भावार्थ आयकून आनी आयकून उत्पन्न जाता. कितें? आमकां भावार्थ आयकून आनी आयकून उत्पन्न जाता. Hearing and hearing we get the faith. The first hearing in the book there in Hebrew Bible, the first hearing is called Logos and the second hearing is called the Rhema. What it is? The first hearing is called the Logos and the second hearing is called the Rhema. The original Bible आचेर आयकून आनी आयकून बरयलां. ते पयलें आयकून म्हणटा ताका आमी लोगोस म्हणटा, दुसरें आयकून आहा ताका आमी रेमा म्हणटा. बरयलेल्या उतराक लोगोस म्हणटा, उलयलेल्या उतराक रेमा म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. बरयलेल्या उतराक लोगोस. कितें? लोगोस. लोगोस म्हणटा. The written word of God is called Logos and the spoken word of God is called the Rhema. Can you repeat it for me, please? The written word is called the written word is called the Logos. And the spoken word And the spoken word is called Rhema. Hallelujah. Hallelujah. आदी आमी जळवाचे रांदताली. Hallelujah. Hallelujah. आनी पावसाक जरी जळवाचे रांदूंक जाय जाल्यार माया म्हयन्याक कोणागे रूख मेळटा, कोणागे ओड पडलो आहा, आंब मेळ्ळा, आनी कितें मेळ्ळा तो घेताली, खातोताली, तेजी बारीक कुडी कोत्ताली. कोण एकलो तो जळो फोडो येतालो, त्यो फोडल्यो कापटी काडटाली आनी वताक सुकोंक घालताली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. वता सुकोंक आयले उपरांत सुर्याचें वत, खडक वत कितें जाता त्या जळवाचेर पडटा आनी सुर्या भितर तो उज आहा, सुर्या भितर जी गरमी आहा ती कापट्यान भितर येता. हॅलो गोंयकार न्हू, मिझोरमाची? हाँ, आप लोग मिझोरम से आए क्या? नहीं ना? ओके. कित्याक आदले गोंय अशें करून चलोन येयला. त्यो कापटी वता घालताली आनी ते सुकत घालताली आनी सुर्याची किरणांत कितें आहा? पावर आहा. वय व ना? वत आहा, उज आहा, तितून गरमी आहा. लाकडां ओडून घेताय आनी आपल्या भितर गरमी दवरताय आनी मागीर मास काडटाय. पावस येता तो मागीर इल्लोसो जळो आमी उजांत घालताय, सुट्टी लायताय आनी मागीर तो स्टार्ट कोत्ताय. हालेलुया. Hallelujah. पयलो उजो बायलो त्या जळवा कितें करूं पडटा? लावपा पडटा. आनी मागीर तो रांदनीक एक पाटी तो ते कापट्यान उज घेयले उपरांत जळो आपणो पेट्टा, पोतून ताका सुट्ट्यान उज घालूं पडटा. Hallelujah. Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. देव तू कित शिकयत म्हूण देवाक आरोग्य दिवपा जाताली. होय. हालेलुया म्हणटा का? Hallelujah. जेजू अशें करून बारीक बारीक संवसारी वस्तू घेतालो आनी त्या काळाचे पोरजेक शिकयतालो की ना? होय. आतां तोच जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं फादरांक ब्रदरांक उजार कोत्ता आनी आमकां तो शिकयता. प्रेज द लॉर्ड म्हूण. Praise the Lord. हो सुर्याचो उज कितें आसलोलो? तो कापट्यान तो उज येता
तर कापट्यान ती पावर आहा तो जळपाचो तो कापटीको आसलो त्या जळवाको आसलो ओ तो सुर्याको आसलो सुर्याकोच्यान कोण गेलो जळवान गेलो आणि तो जळो काडलो आमी उजार केलो गरम करपाक आमचें जेवण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें बरयला उतर लोगोस हें लोगोस बरयलो उतर हें अशें करून तुका समज अड्ड्या येत म्हण तूं अड्ड्या सारकी जाय येयलें आगो बाये फिलोमेन बायबल हाडय म्हणजे अड्ड्याचें दवराय जातलें सांगाय हो बायबलान अड्ड्याचें दोत जाल्यार फादरान बेकार बरो मुसता उडो बरो अशें करून भुरग्यांक लायता तसो लायता मरे तूं तें सामकें हय हांव तेंका सांगतालो आमगे प्रेयर ग्रुपान येयलाय तेंका हांव म्हाका न्ही टॉक दिवपाक गो पयला हे फादर हांव कांय थिंगा बसून आयकल्यार उदी बरें म्हूण थिंगा कितू बरें सोद गो हांव तेका सांगतालो प्रेज द लॉर्ड जेनिफर तुका सांगोना अशें म्हणून बिश्टो हें म्हाका पयला सिस्टरान म्हणून म्हाका आनी सारकें अशें करून म्हण मासाजीश खाता तोंडाक घात तुमच्या म्हाका बाब पासियेंस ना हालेलुया म्हूण हो बायबल अशें अड्ड्याचे दोजा बरी जातली हो जळो हे जळवा कितें लावपा जायो पवित्र आत्म्या वरवीं यू हॅव टू टेक दीस वर्ड पुट इट इनटू योर माउथ एंड स्पीक इट आउट हालेलुया देखून आयजाया 53 वर्स 6 इसायास प्रवक्त्याचें पुस्तक 50 आनी 3 वर्स 6 वळ सांगपाक 4 5 6 वळी सांगता ताच्या गायांक लागून म्हजे घाये पेटले ताच्या गायांनीच आमी बरी कितें कितें सगलें म्हूण ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्यांत आनी एक पावटी ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्यांत आनीक एक पावटी ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्यांत पेद्रूचे चिटीन तो थिंगाय बरयत तो ते पूण आतां हो जळो तुवें काडलो हालेलुया हें उतर हिंग आसलो तें तुवें काडलें आनी कित्याचें दवरलें आतां शीत रांदताय मास रांदताय कितें कितें रांदताय तें कुंड्यांत उदोवताय जिबेचेर घाताय कुंड्यांत उदोवताय आनी कुंड्या काटाय आनी भायर उडयताय दुसरे दिसाक ओ तें रांदिल्लें तितलें कित्याचें घाताय त्या मासाचो त्या जेवणाचो ते सोजयेचो टेस्ट केदों कळटा कुण्ण्या आसतना कळटा जिबेचे येयल्या उपरांत कळटा जिबेर घातले ओ अशें म्हणटाय ती कुण्ण्या आसतना आवयस कितू सान टेस्टी अशें म्हणटा ओ मागीर ती आयस्क्रीम खायली उपरांत आनी जिबेचे घायली उपरांत आवयस बरें लागलें न्ही गो कास्ताचें टेस्टी न्हू म्हणजे कुण्ण्या आहा तें कितें करपा जाय जिबेर घालूंक हिंग बरयलो आहा तें खंय घालूंक जाय तेदो कितें लागतो हेजो टेस्ट कितें जाणां कळना हें मातशें कळटा आतां काडे हिंग बरयलो आहा तें एक कुण्य आहा तें हांव कितें कोत्ता आतां एक कुण्य तुका जरी पवित्र आत्म्यान वाडो जाय हें जेवण हिंग शिजोवन दवरलो आहा तें कितें करूंक जाय तुवें खावपाक ट्राय करपा जाय हें कुण्णी कितें तें तशीच दवरलो आहा आल्तराचेर त्या गरम मांडवला हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सो बरयलो उतराक लोगोस म्हणटाय उलयलो उतराक रेमा म्हणटाय हालेलुया हालेलुया फातरार फातर मारितोर ताचो फातरार फातर मारितोर ताचो उजो जाता आयकोना केन्ना हें कांतारू बावा मोदें झगडीं जायत तर एकलो ओगी रावा फातरार फातर मारीत तर ताचो उजो जाता आनी दोन अशें करून थाळटांक घासल्यार कितें जाता गरम जाता तेच भाशेन हांव शिकलो भुरग्यांक सांगता तेणें कितें केलें तें केलें तुमी तरी मातशें हें उतर घेयात आनी तुमी तो बायबल आख्खो हड्ड्याचें घे न्हिदनाकाय बिश्टेच कांय जावपाचें ना हें उतर घेयाय हें उतर शिकाय आनी तुमच्या काळजांत तें दवराय आनी पोतून पोतून गोरवां रेडे बोकड्यो जे दिसार चरोंक गेलोलीं चोरल्यांय ती त्या दोंगरार येत्या
मागीर येताय एक ओडा म्हणला ते रुका म्हणला बसताय आनी टॅक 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 तोंड हालयताय. कित्याक सकाळ तें गिळ्ळो तो आख्खो सोरो तेसो गिळ्ळो तो आतां पोत्तून तोंडां हाडटाय रुमिनेट कोताय आनी तो बारीक कोताय आनी मागीर तेंच तांकां रोस मेळटा. तेच भाशेन हें उतर मिसारशीं वयताय खंय टीव्हीचेर आयकताय तें उतर घेयाय घराक वसाय आनी पोत्तून तें तोंडां हाडय आनी तें रुमिनेट कराय तें चाबाय आनी पोत्तून तेजो तुका रोस मेळटलो आनी तेन्ना तुका भलायकी मेळटा म्हूण हागे उतर सांगता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. फास्ट फास्ट धांवता टायम काबार जायत येता. प्रेज द लॉर्ड. आज दिसत कितें आमी आत्तां स्टार्ट केलें म्हणटा आनी तुमी जागे हांवें ताका लागून देव आरोग्य दिता लाखांनी. हालेलुया कित्याक हो टायम थोड्यांगे जॅम काडपा आसोता टीव्ही चोवपा आसोता थोड्यांगे भायर बी भोंवपा बी टायम आसोता. हालेलुया थँक यू जीजस. फॅन गुंत तुगे मातशें पूण घोव लागोला फॅन घुंव लागोला गुणाय. हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आयज पासून न्हू आमी सारकी मिरवां भाशेन जाल नाय. आयज पासून आमी सुडसुडीत जाल नाय. कारण कितें जाणा भयण वाचता चोय 2 कोरिंथकारांक चीट 4:4 पवित्र आत्म्याच्यान आमच्यान वाडोंक जायना. कित्याक कारण तें सांगता थिंगा कोरिंथकारांक बरोवन दुसरी चीट 4:4 वळींनी सांगता कित जालो हा तांचो तुका तें सांगलां पवित्र पुस्तकान बरयलां. कित्याक लागून हें पवित्र पुस्तक शिकोवंक. आनी दुसरें कितें जालें जाणा पवित्र पुस्तक कोणा हातीन दिश्टी पडलें न्हू ते गादयेको बसले ते रोखडे नेरो चाळोवंक लागताय. कित्याक जेजू ते सायडी चळोन वयतालो आनी समाधीनी कोण आसलोलो मेळो आत्मो लागलो एक मनीस आसलो. जेन्ना जेजू त्या रस्त्यान येत म्हूण चोयनाका तो व्हडल्यान उयल्यो बोब मारूं लागता आनी अशें म्हणटा जेजू नाजारेतकारा तुका म्हजे चडशीं कसलें काम आसा हे सायडीन तूं ये नाकाय प्लीज ये नाकाय. कित्याक ही बिलिवर आमचोय आनी एक उतरां एलर्जी जावन पडले तुमकां. प्रेज द लॉर्ड. आतां तुमकां जर हांवें बिलिवर म्हणली न्हू तुमी काबार रोकडींच. हाल सोकोण फादराक घेराव काताय जाल्यार कोण जाणा तुमी सगलीं बिलिवर. तुमी बिलिवरू वो ना चोय आनी कितें सांग पावलां तुमी सगलीं बिलिवरू चोय थोड्यांगे वय बारीक आहा. तुमी सगलीं भावार्थी इंग्लीश भाशेन भावार्थी म्हणटा कितें म्हणटाय ताका बिलिवर म्हणटाय. कोंकणी भाशेन भावार्थी इंग्लीश भाशेन कितें उतरू बिलिवर. तुम सगलीं भावार्थी ओय की ना आनी व्हडल्यान ओय की ना तुम सगलीं बिलिवरू. आवय जो कोण ना म्हणटा तो जेजूक फाट कोत्ता. जेजू क्रिस्ताचेर जो कोण सत मानता त्या मनशाक कोण म्हणटाय बिलिवर म्हणटाय. बिलिवर जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर सत मानता तो तो स्क्रिप्चर मागीर काडया. हो हें कितें केलें तेंचो हे तकलेचें कोण कितें कोण दवरलें तें हें उतर केश्शें बी तो येवपा दिना. आनी ती जाणटी सगळें सांगताय तुमगे हांगा तें न्याय कितें येयलां कितें रे पवित्र पुस्तक आसून करपाचें. आमी पयलें अशें केल्यार बरें जातालें आमी अशें करून हें दुंपू गायल्यार बरें जातालें आनी तुमी आनी कितें करूंक लागलें गो पवित्र पुस्तक असो वाचताय आनी गो. हालेलुया वाच. म्हणजे क्रिस्त खरेपणीन देवाचो उपकार तरी ताच्या मोहिमे बोरीत शुभ वर्तमानाचो पोरजोळ ओन भावार्थ्यांक फाकोना जावंक ह्या युगाच्या देवान तांची मोनां कुड्डी केल्या. परतून वाच कोणाक कट्टें कळटलें. म्हणजे क्रिस्त खरेपणीन देवाचो उपकार तरी ताच्या मोहिमे बोरीत शुभ वर्तमानाचो क्रिस्त खरेंच देवाचो रूपकार. दिसना त्या देवाचो रूपकार. देव आमकां दिसना पूण तो रूपकार दाखोवपाक हो देवान देव मनीस जालो आनी संवसारांत येयलो. जेजू जावन आसा दिसना त्या देवाचो रूपकार. जेजू कोण जावन आसा दिसना त्या देवाचो रूपकार. सारकी देवाची वळख जाणा जावपाक देव कोण तो आमकां समजोवपाक दुसरो जण जेजू क्रिस्त कुडी मासा रोगतान ह्या संवसारांत येता आनी ताचो मोहिमेचो शुभ वर्तमानाचो पोरजोळ कितें
शुभ वर्तमानाचो पोरजोळ. एक कितें आहा? पोरजोळ आसा. एक कितें आहा? पोरजोळ आसा. एक पावर आसा, एक शक्ती आसा. आनी जरी तर येसोले हे भुरगे यूथ आनी ती शिकलोल्यांनी ही बायबल स्टडी केली आनी एक एक चॅप्टर जरी शिकोवन जरी ताणें काडलो, कोण तेच्या मुखार उबो रावपाक जायना. कित्याक सॅमसनाक जे केंसांक शक्ती आशिल्ली ती तांच्या काळजाक शक्ती येतली आतां. हालेलुया. कित्याक सॅमसनाक आदल्या खोरारान जजीसान फुडाऱ्यांच्या पुस्तकान सॅमसनाक दोनूय वाटांनी बांदतात, ताचे केंस बांदतात. कित्याक ताच्या आवयक सांगलें ताच्या केंसाक कातर लायनाका आनी कितेंच तूं दुसरें सोरो तशें कांय पियेनाका. तेणें तें सांबाळलें. सॅमसनाचे केंस लांब जाल्ले आनी सॅमसनाची शक्ती मोडूंक जाय म्हणून ताणें सॅमसनाक खांब्याक बांदलो दोन सायडीक आनी ताचे केंस बांदले. केंसांनी ताणें ते ओडले आनी ते खांबे उमटोवन तांचो सत्यानाश जावंक पावलो. देवागे पदवी तूं उलयता सोय जालें न्हू त्या फ्लेरां टाळी मारपाच्यो. प्रेज द लॉर्ड. देवागे पदवेक टाळी मार आनी पावर येता तुजे भितर. प्रेज द लॉर्ड. भोण वाचता थिंगा 2 कोरिंथकारांक 4:4 वाचता. ह्या संवसाराच्या देवान म्हणजे देंवचारान हें शिव वर्तमान वाचपाचें आमकां बंद करून दवरलां. देखून कोण शुभ वर्तमान वाचना. सगळे फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, 11th, 12th आनी मागीर 15 आनी मागीर कितें तें कोताय आनी गोळ घेवन मोताय. सगळे मोनाय पूण जे कोण फ्रस्ट्रेटेड जाताय ते मोताय. हालेलुया. पूण ल्हानपणीसून ह्या उतराची जरी वळख आशिल्ली, जें काम तें कितें जावंक जाय, ह्या उतराक शक्ती आसा. कित्याक तें सांगता हेब्रांक बरोवन चिटीन 4 12 वळी सांगता देवाचें उतर जावन आसा. दोनूय वाठांनी पाजलोले तलवारी सुरे परस फोड वट्टें पाजलोलें जावन आसा तें. आनी हें पाजलोली सुरी ही तलवार तुज्या काळजान तुवें शिकोवंक जाय. हें दीस रात तें बायबल वाचूंक जाय, अंडरस्टँड जावपाक जाय. असले पाद्री हे गांवांत येतात तांच्या लागीं सांगूंक जाय, फादर आमकां बायबल क्लास जाय रे प्लीज. आनी जेन्ना हें बायबल तूं हें वर्ड हें सक्तेचें पाजलोली तलवार तुजे भितर येता आनी खंयचोय तरणाटो अशें करून पोलपिटाचेर वचोन उलयता तेन्ना शक्ती आनी पावर आनी ती सुरी आनी तोरसाद पडटा. हालेलुया. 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 आतां त्या टॉपिकाचेर मातशें मुखार येता फादर. हालेलुया. जरी तर आमी पळयत जाल्यार न्ही जुवांचें शुभ वर्तमान 7 वोर 30 आनीक 7 आनी 38 वळ. हालेलुया. हालेलुया. ह्या उतराक पावर आहा भयणानो. जें उलयत तेका तुकडे दिसत आसतलें तुका झेमेत आसता म्हूण. तुका जरी दिसत आसतलें केदो काबार जातो अशें म्हूण तूं झेमेत आसतना पासून तें तुजे भितर वयता. कित्याक तें प्रचार जाता. हें प्रचार जाता तशें हितूंत होली स्पिरीट सारको निर्माण जाता. होली स्पिरिटाचें जेनरेटर हावस म्हणजे ते एक जेनरेटर घर जालां, मंदीर जालां. हालेलुया. आनी ह्या मंदिरांत पवित्र आत्मा अशी येता. नेणाय तूं तूं जावन आसा मंदीर पवित्र आत्म्याचें. कित्याक आतां पवित्र आत्मो संवसाराचे ओरंबाक जेनेसीस उत्पत्तीच्या पुस्तकान 1 2 वळींनी अशें म्हणटा देवाचो आत्मो संवसाराचेर झोपोयो मारतालो. प्रेज द लॉर्ड. देवाचो आत्मो संवसाराचेर सोपोय मारतालो. बसोना तो पूण कित मारतालो? हावरिंग ओवर द वॉटर्स. पवित्र आत्मो ताका स्वाद जाय आसली. पवित्र आत्म्यांक घर जाय आशिल्लें. देखून तो धर्मशाच्या इतिहासान सांगता समवेर इन 17 चॅप्टरांत पवित्र आत्मो देव मनशांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना पूण देव आपणेच बांदलोल्या मंदिरांतच येता. हे मंदिर देवान बांदलां. हे कुरपावाडो कोपेल देवान बांदलां ओ मनशांनी बांदलां? हे मनशांनी बांदलां. देवाक हांगासर बसोंक एकवट जावंक जाय म्हूण ताणें बांदलां. रायट. हालेलुया. हालेलुया.
पूण देवाचें मंदिर खंय आहा? आमी जावन आसा देवाचें मंदिर. देखून जेजू येवच्या आदी ताका एक पवित्र कूड मेळोन आसली पवित्र आत्म्यांक भितर रावपाक. पूण जेजू ह्या संवसारांत येता कित्याक आदां हांवें फातक केलें आनी फातके कुडीक त्या पवित्र आत्म्यान रावोंक जायना. हालेलुया. हालेलुया. पूण जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत येता आनी आमचें फातक आपल्याचेर घेता, आमचो मेळो जाल्लो आत्मो, आमचें मेळें जाल्लें जिवीत त्या खुर्साच्या कश्टांत मरणांत आनी पुनो जिवंतपणांत आमकां सुटका दिता. हालेलुया. सायबा बोगोश जरी तर कोणाक समज हेंक तिगांयकू काय वयलो म्हणून हिंग प्रेज आनी वर्शीप करताय म्हणून आनी प्रेज गायलो म्हणटू हेंकां हालेलुया. 2 दिसांक दवरलो म्हणटू थिंगा जेवण हाण कांय दिल ना. प्रेज द लॉर्ड. आनी तिसरे दिसाक तुमकां सांगिल्लें म्हणटू जाण मुगो आयज तेंक सोटाय कोणी तूं कितें कोताय तेंकां भायर काडटाय. तुमी एश कोन रावतलीं एश कोतलीं. कोणू तुमगे प्रेस पडलो सेबाईत तेका घरची भायर नाक जालो कोण ताका भितर उडयल्लो आतां 2 दिसांनी सोडवता वा 8 दिसांनी सोडवता आनी तें तुका खबर मेळटा फाल्यां तेगे हें जाली केस जाली आनी तें करूं ना तुगे घोवान तुगे चेड्यान तें करूं ना हाल्यां तेका सोडयताय. तो जेलींतलो भायर येता पुलीस स्टेशनांतलो तो भायर येता. अशें म्हूण आयकले उपरांत तुजें तोंड हांसतें जाता ओ तूं पडलो तोंडाचें चेपणी तो रेसान आसता. विशाल जाता. देवान आपल्या एकल्याच पुताक देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की देवान आपल्या एकल्याच पुरबायेच्या मोगाच्या पुताक ह्या संवसाराचे सोडवणे पासत पातका पासत पिडे पासत मरणा पासत लोजे पासत आपल्या एकल्याच मोगाक पुताक मोपून दिलो. जो कोण पुताचेर विश्वास ठेवता ताचेर कस्तीचें परमण ना पूण सासराचें जिवीत ताका आसा. हालेलुया. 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 हे भाशेन एकमुटाय क्रिस्तांवां हे भाशेन जी थाळयो मारूंक जाणाय ते तो स्क्रिप्चर फायर केलो की ना तो उज तेंचेर पडलो की ना ती नाचताय उठटाय. कित्याक आदलीं क्रिस्तांवां येसो मना आसलोलीं अशें करून ती एकठांय जातालीं. तुमी वयताय फादर तुमकां रिडींग दिता हाल दिता तो तुमकां रिडींग आनी हे सुमना दितलो हाल्यां पेंटिकॉस्ट पवित्र आत्म्याची परब. हालेलुया. हालेलुया. तुमगे वाड्यांत वाचय मागीर तें एकलो येता. धर्मजाच्या इतिहासा वेलें वाचप. आदलीं क्रिस्तांवां एका मनाची एका काळजाची आसलोलीं. ती सगळीं एकठांय येतालीं आनी उंड्याचे मोडणेन भाग घेतालीं आनी दिनवासनेन स्तोत्रां गितां गावून देवाक वाखाणटालीं. अशें करून वाचयलां न्हू वयो ना. आतां ती तेश कोत्तालीं वो कोण नासलो म्हणजे बिश्टें बरयलां तुमी कोताय तें जाल्यार वाचून केसो फायदो आहा. देवा उतराची फकाणी सयत गेलें कितू वर्सां फकाण जालीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हें बरयलां तितलेंच छाटती पावूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. वाच भयणी काडला ते उत्सवाच्या निमाण्या आनी दोबाची आमी गेल्या खंय गेले जुवांचें वर्तमान 7 स्पोर 37 आनी 38 वळ वाचताय फास्ट फास्ट. उत्सवाच्या निमाण्या आनी दोबाचीक दिसा उबो रावून जेसून आड्डून म्हळें कोणाक जोर तान लागल्या ताणें म्हजेशी येवचें आनी म्हजेर भावार तेवतात तांणी पियेवचें. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा ताचे भितरल्यो जिव्या उदकाच्यो जोरी घोसघोशीत व्हांवतल्यो. जोरी तर मिनिस्टरान जोरी काल येवन सांगलो म्हणून तुमकां कृपा वाड्या जितलीं भाव भयण आहाय तांकां हाल तेणें कोपलाको येवपा जायें आयतो दीस कोपलाको येवपा जायें आनी कृपा वाड्यार जितलो लोक आहा तांकां आमी शिमटा पोती दितले रेंव दितले आनी तुमकां कितें जाय तें हिंग आसतलें. तुमी मातशी एक घराक 10 शिमटा पोती व्हरपाच्यो आनी रेंव व्हरपाची आनी कितें व्हरपाचें एशमो जोरी कोण मिनिस्टरान एनावंस केलो म्हणटू हाल सकाळीं कोण येवपा ना हिंगा ना हाल सकाळीं कोण येतलो सांगा इतलीं कोणूची हिंग शिमीट धाड म्हूण सांगलां तुमकां जाल्यार कोण येतलीं हिंगा म्हणटा येतलीं तुमी. हालेलुया. हालेलुया. स्वता तें सांगाय न्हू येतलीं की ना. समज 8 वरांगे आहा
पयले तेका पयली तो म्हूण सांगिलां तुमी कितले हें शिरलीं तुम चारां न्हिदपा न्हय हालेलुया हालेलुया संवसारी आशा जाल्या थिंग सांगता कोणाक जोर तान लागल्या कितें ताणें मोजे सोरशीं येवचें ताणें म्हजी सोशी येवचें आनी पियोवचें आनी पियोवचें जो कोण जो कोण मोजे सोरशीं येता म्हजी सोशी येता आनी म्हजें काळजांतलें पी येता ताचे भितर ताचे भितर उदकाच्यो उदकाच्यो जिव्या उदकाच्यो जिव्या उदकाच्यो झऱ्यो फुट्टल्यो झऱ्यो फुट्टल्यो जेजू उत्सवाक गेला जेजू आदल्या कोरारान ज्यो परबो जाताल्यो ते 50th डे पेंटिकॉस्ट इज नॉट अ न्यू टेस्टमेंट फीस्ट इट इज एन ओल्ड टेस्टमेंट फीस्ट हालेलुया हालेलुया हाल्यां जी परब येता पवित्र आत्म्याची जी धोबाजीक 50व्या दिसाची परब येता ही आदल्या कोरारांत ते जिदेव लोक समोर उमताले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड 50th 50 दिसाची परब नव्या कोराराची न्हय पूण आदल्या कोराराची परब म्हूण थंयसर आमकां लेवी शास्त्रांत 23 वेस्परांनी थिंगा बरयलां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेन्ना इस्रायल पोरशेक गुलामपणांतली जी इजिप्तां गेलोली इस्रायल पोरसां इजिप्तां पावलोली देवागे पोरसां इजिप्तां पावल्ली आनी तीं गुलामपणाचें जिवीत जियेतालीं मोनजातींचें काम दिताले ते मनशांक इस्रायल पोरशेक इजिप्त कार करूंक लायताले देवानी देवाच्यान एक कश्ट आपल्यागे पोरशेक दिताय ते चोवपा जायना जालें देखून तेणें मोइसेसाक विंचून काडलो आनी तें पास्काचें रात्र जेवण इजिप्तान ताका करूंक फॉर्मायलें ते पोरशे गुलामपणांतली भायर काडपाक कश्टांतली भायर काडपाक देव मोइसेसाक विंचून काडटा आनी त्या फारावाच्या हातांतली त्या राजाच्या कश्टांतली दुखांतली तांकां भायर काडपाक हें पास्क जेवण इजिप्तान जाता एक्सोडस 12 सुटकेचें पुस्तक 12 आख्खो कोण बरी तुमी खोत नासलेलो मेंढरो घेवंक जाय ताच्या रगत दाराच्या कवड्यांचेर लावंक जाय कौमी घाली नासतना तें भाजून खावंक जाय हें सगळें सुटकेच्या पुस्तकांत 12 म्हज्यान तुजे खातीर बरोवन दवरलां हालेलुया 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 पूण नव्या कोरारांत आमी मेंढराचें रगत न्हय नव्या कोरारांत आमी जेजू क्रिस्ताचें उमळीक रगत लायता ताळी हांव आतूर काडून म्हाका मारपाक गरज ना तुका जेन्ना तूं थाळी मारता तेन्ना तूं देवाक दाखयता तूं केदो व्हड देव तें गीत गायता आसतना न्हू केदो व्हड तो देव आमचो दागा व्हड तो मोग आमचो तें कुंपास मार तूं पूण आतां कर तें कुंपास हिंगा देवान आपलें उमळीक रगत त्या कुर्साचेर वारोयलां आनी जे कोण ह्या रगताचेर विस्वास दवरतात ह्या रगताचेर फात येतात ह्या जेजू क्रिस्ताचेर फात येतात तांकां आतां कास्तीचें परमण ना प्रेज द लॉर्ड रोमकारांक बरोवन चीट भयणीन सुरवात केल्ली 8 वेस्परांनी आनी हांव टायम ना म्हूण हांवच तें वाचता हिंगा रावन प्रेज द लॉर्ड कुडी परमणे चलतात तांकां कुडीच्यो आत्मा वस्तू बऱ्यो लागतात कितें कुडी परमणे चलतात तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात म्हणून कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात कुडी परमणे चलप म्हळ्यार चोरप रागोवप फटी उलोवप फसडपण करप आचार मानप चोरप एकादेका घात करप जिवेशी मारप आनी हें आनी तें सगळें फटकीरपण करप हें कुडी परमण जाता कुडी परमणे चलतात तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात हालेलुया हालेलुया आत्म्या परमणे चलतात तांकां आत्म्याच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात हालेलुया देखून गालेस्कारांक बरोवन चिटीन 5 वेस्पर 22 वडील सांगता कुडी आत्म्याच्यो वस्तू कितें तें सांगता
वाचताय पण आमकां हालेलुया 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 एक स्टेटमेंट माता इंग्लिशीन आनी इंग्लीश जाणां ते गट्टी गांठ माराय त्या स्टेटमेंटाक हालेलुया हालेलुया Your information creates thoughts. Information creates thoughts. English जाणां ती म्हणून Information creates talks. जितलें तुजें तकल्यांत कितें तुवें टीव्ही चोयन कोणाक आयकोन कॉलेजी वचोन इस्कलां वचोन जे आवयच्या पोटान घरान जितलें शिकलां आनी तें तुजे तकल्यान बोल्लां चिंतन येताय ती थोडी थोडी अशें म्हणटाय आवय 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 म्हाका न्हीद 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 पडना आवय तकली होडपाची ही तकली होडपाक तेसोली डेटा तेसोले डाटा तेसोले इन्फॉर्मेशन तेसोल्यो वस्तू तकली हॉट्टेसोल्यो तुवें कितें केलो हाय हॅलो तकल्यांक आयलो हाय तुज तकली आम दांड घेवन होटाय ओ तुज तकली तुज होटा हे आदार जाता तुमकां कितेंची ओ बेजार येताय ना फादरा सांगतो न्ही तेक वतानी आपयनाक सायबा तेणें जीव हायन काबार केला आमचो हालेलुया ह्या संवसाराच्या देवान म्हणजे ह्या नश्ट्या सैतानान मेळ्या आत्म्यान आमची तकली बंद करून दवरल्या आनी ह्या संवसाराच्यो वस्तू संवसाराचें सगळें नाका जाल्लें आमच्या तकल्यान घायलां आनी आमकां तें एकदम बरें दिसता हालेलुया आनी तो सांगता संसार चलता ते पोरींक जाय संसार चलता ते पोरी चलूंक जाय हालेलुया तो सांगत तुमकां संसार चलता ते पोरी चलोंक जाय आनी तुमकां सांगताय आगो बाये सगळो लोक येतलो तुगे कितें हांग लज जातली तुगे पवित्र पुस्तक बरें सर दिनाका सर दिनाका सर दिनाका आमकां संसार सांगता ते पोरी चलोंक जाय तूं पवित्र पुस्तक चलता तशें चल गो बाय तुज्या फंक्शनाक कोण दादले आसचे नाय कित्याक तुमगेर बियर आनीक सोरो ना हे नाकाय तुमी हालेलुया आमी चल्लीं सरकार चड लोक येयले म्हूण सरकार वयतलीं आनी थोडो लोक जाल्यार इफेर्ना वयतलीं आनी तुमी खबर करतलीं तेंगे तिंका जावना म्हणून हालेलुया संवसाराचे नेम कायदे आतां म्हज्या पांयां तळाक दवरूंक हांव राती डिसिशन घेता आनी देवाचे नेम कायदे म्हज्या काळजांत हांव कसून ते दवरता तर म्हज्या देवाचें काळजान कसून दवरता वरपण ज्या जिवाचें बापा बोगतेन उबारता उतर म्हज्या काळजान कोचोन दवरता वरपण म्हज्या जिवाचें बापा बोगतेन उबारता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ओय आतां मंद रावंक पडटा पूण जायत्यो वस्तू उरल्याय सांगपाच्यो दुसरे चान्स पड जाल्यार करया आमी घेया तें हालेलुया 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 कित्याक तें उत्सवाचें तें उरलें आतां तें स्टार्ट जाता प्रेज द लॉर्ड ल्हानसो सोंगशे फादर आनी खबर करता मुखायलें ज्या पवित्र आत्म्यांनी बरोवन वाडोवन चलोंक जाय म्हणल्यार गेटींग टस्टी फॉर द होली स्पिरीट बेबद्याक सोऱ्याक तान लागता ते भाशेन आसाय तितल्या भावार्थ्यांक म्हाका पवित्र आत्मो जाय म्हाका पवित्र आत्मो जाय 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 म्हाका तान लागोंक जाय ती अशें करून ते वाचताय न्हू हे न्हू हे कशें वाचपा नाय तें सोगलें हालेलुया म्हाका जाय जाय का जाय जाय बारीक बारीक अकल म्हाका जाय पूण म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय म्हाका पवित्र आत्मो जाय हालेलुया हालेलुया get thirsty for the Holy Spirit वाटोली जाल्यार पवित्र आत्म्याक आशेन आशात कित्याक एक चेड्याक एक चड दिसती पडटा बसीन ऑफिसान खंय दिसती पडटा फेरयेंत बाजारांत आनी त्या दिसासून तो न्हिदत आसतना एसो तेश पोत्तोता
कित्याक त्या चेडवा सुरोवपाय त्या चेडवागे हसप न्हेसप हें सगळें ताका बरें दिसलां. हालेलुया. हालेलुया. देखून एस्तेल नोरोना म्हणटा चेडू मुंबईचें म्हणटे भाशेन. हालेलुया. हालेलुया. पोतून तो सारको न्हिदलो आसतना दोलोता तें चेड तें सारकें दोळ्यांक येता, तेजें रूपकार तें दोळ्यांक येता, जीत आसतना येता, भासीन येता, कित कोश तें कांय कोणा. कित्याक तेजी ताका वळख करूं जाय. वळख केले बगर ताका जिवाक भितर कितें भोगना. एसोली क्रिस्तांव जाय हे कृपा वाड्यांत पवित्र आत्मो जो तो चेडो त्या चेडवाक आपल्यागे पागेरान फारोंक सोदता ते भाशेन पवित्र आत्मो म्हाका जायो. आशेता ए एलेक्स, पवित्र आत्म्याची खबर सांग. आमी आखी रातभर आयकोंक तयार आसा. आमचे जिबेर रूच हाडटा पवित्र आत्म्याची. पवित्र आत्मा म्हजो सांगाती म्हूण सांगला. पवित्र आत्मा आदार दिता म्हूण सांगला. पवित्र आत्मा जाणवायचो, शाणेपणाचो, विवेकाचो. हालेलुया. हालेलुया. जायते भाशेन ट्राय करता कित्याक तेजी ओळख घेवपाक. जी कोण पवित्र आत्म्यान वाडोवंक सोदताय तेणें पवित्र आत्म्याची इश्टागत करपाक जाय, फ्रेंडशीप करपाक जाय, फेलोशीप करपाक जाय, रिलेशन करपाक जाय, एकवट करपाक जाय. आनी एक पावटी पवित्र आत्म्याचें रिलेशन जोडलें की ना मागीर तूं कोणाच्यान दवरूंक. रस्त्यान वयता आसतना अशें म्हणटाय काळ्या तोंडाचें वांकड्या बेंडाचें तूं कांय लागना. कित्याक ऑलरेडी पवित्र आत्म्यान तुका घेयलें. तुजें तोंडाचें भायलें फॅशन आतां तूं कांय पण गेलो ना. ऑलरेडी भितर उज वाडयलो भितर तुजेर. आनी मागीर त्या चेडवा एक बरो चेडो मेळटा आनी सांगता तो केसो हँडसम चेडो आनी तें काळ्या माजराको काजो जालो मरे तो. कित्याक तेज भितर आहलो तो सुर्या पोरजोळ, त्या उतरा पोरजोळ, ही किरणां भितरली भायर सरलीं आनी त्या चेड्याक दीप खावन काडलो त्या उतरान. देव बरें करूं. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू सो मच. गॉड ब्लेस यू.